शिता आदी मीठ कित्याक असो प्रस्ताव म्हजे कडेन काय आयिल्लो न्ही. प्रस्ताव आयलो जाल्यार हांव विचार करतलोच. समाजाची नाडी जी आसा, मतदाराची नाडी, ती तांकां बऱ्या पद्दतीन कळटा. त्यामुळे निर्णय जो कितें जातलो तो जाता. पयलीं इतलें फुडलें कित्याक आमी चिंत्तले? पयलीं ह्यो गोश्टी ज्यो तुमी आयकतात गेले 2 दीस 3 दीस, जी गजाल म्हज्या कानार येवंक ना अजून. जर हो विशय खंय तरी चर्चेक आयिल्लो आसा जाल्यार कोणें तरी चर्चा तिची सुरू केल्ली आसा. मागीर सुरू केल्ली चर्चा पूर्ण करची कांय हें ना. हांव वर्ज्य निश्चीत ना, आनी हांव खंयच्या दुसऱ्या पक्षानूय गेल्लो ना किंवा वचपाची म्हजी मानसीक तयारीय ना.